आज आमी हांगा वालपय मार्केटान आमी डोर टू डोर करपाक गेल्ले मार्केट विजीट आसली आमची, जी लास्ट फेज आता इलेक्शनाची जी चालू आसा आनी 4 दीस उरला इलेक्शन कॅम्पेन। आता आमची सकाळी हांगा वाळपय मार्केट विजीट आसा, सांजची आमची उसगांव आसा। आमी खूप फावट आमी ह्या मार्केटान येयल्ले आसा, लोकां कडेन उलयल्ले आसा। आयज जे हांगल्ले वेपारी आसात ते एक्चुअली वाजेल्ले आहा, कित्याक भायल्या लोकांचे जे अतिक्रमण मार्केटाचेर जाता, भायल्या लोकांचे जे धंदे वाडटा, हितून आमच्या जे मूळ गोंयकार आसा, जे एक्चुअली खरे भुमिपुत्र आसा गोंयचे आनी वाळपयचे, तेंचे आयज धंद्या कडेन नुकसान जायत आसा। बाजारांत बसपाक आयज बाजार डे सुद्दां जर पळयत जाल्यार मंगळारा जर येत जाल्यार हांगा गोंयकारांक बसपाक जागो सारको मेळना, सगळो जागो भायल्या लोकांनी कॅप्चर केल्लो। आयज हांगा वाळपय मतदारसंघात जर पळयत जाल्यार ऑलमोस्ट 9-9.5 हजार ही मायग्रंटांची वोटींग जाल्लेली आसा। म्युनिसिपालिटीन कितलीशीच हजारांनी वोटींग हांगा जाल्लेली आहा। आनी विश्वजीत राणे हांगलो जो MLA आसा हो हे मायग्रंट वोट बँकाक प्रोटेक्ट करीत रावता। आमचे जागे जे आसा ते तेंच्यांनी जागे घेतलेले आसा। आयज ते म्युनिसिपालिटी सोडून हे भायले लोक गांवांनी पावलेले आसा, गांवांनी तेंच्यांनी इल्लीगल घरां बांदलेली आसा। आनी आमच्या गोंयकारांचे जे रायट्स आसा, नोकऱ्यो आसा, धंदो आसा, जागे आहा, आयडेंटिटी आहा, सगळे भायल्या लोकांक हो विश्वजीत राणे दिता। आनी हांगा मेन म्हटल्यार सत्तरीचो प्रॉब्लम सगळ्या लोकांक आसा तो म्हटल्यार जाग्याचो विशय। आता विश्वजीत राणे व्हडले गांवांनी मिटींग करता, भायले घेवन बर्थडे करता, हळदी कुंकू करता, पूण जागे लोकांक दितलो म्हणून एक तोंडान तो उतार काडिना। आता तेणी इलेक्शन आहा म्हणून इतले मिटिंगी घेतले, पूण जाग्यांची प्रॉमिस तेणी दिवंक ना। आनी हांगा जो श्रीपाद नायक जेका इतली वर्सां लोक हांगा भरभरून मतां मारताले, तेका जिखोवन हाडटाले, सत्तरीच्या दोनूय मतदारसंघान तेका जी मतां पडटाली, पूण ह्या श्रीपाद नायकान गेली 25 वर्सां सत्तरीच्या जाग्यांचेर एक सुद्दां शब्द पार्लिमेंटान काडूंक ना। केन्नाच तेणी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगूंक ना की सत्तरीच्या लोकांचे जागे तेंच्या नांवार जावपाक जाय, जमनी तेंच्या नांवार जावपाक जाय, तेंकां हक्क मेळपाक जाय म्हणून। ह्या BJPन हेच्या पयलीं मायनिंग जेन्ना बंद उडयल्ली तेन्ना तेंच्यांनी 2011 विश्वजिताचें नांव घातलेलें की हो 25,000 कोटीच्या स्कॅमान आहा म्हणून। मायनिंग बंद उडयली, सत्तरीन आयज पिसुल्या भागांत जर पळयत तर लोकांची कितें हालत जाल्या ती। आयज सत्तरीच्या कितल्याशाच वाठारांनी मायनिंग जी चलताली तेचो इफेक्ट बंद पडल्या कारणान फॅमिली उद्ध्वस्त जाले। विश्वजीत राणे ते स्कॅमान इन्वॉल्व आहा म्हणून BJPन सांगलेले, पूण आयज जर पळोवपाक गेले जाल्यार होच विश्वजीत राणे BJPन मिनिस्टर आहा। लोक फोंडान पडले, विश्वजिताची संपत्ती वाडत आसा, विश्वजिताचे टॉनपॉल बंगले वाडत आसा, पूण हांगा लोकांची जी घरां आसली ती लोकांनी घाण दवरली, लोकांनी आपले वस्ती घाण दवरले, लोक रेंटाक रावपाक लागले। अशी परिस्थिती लोकांची ह्या विश्वजितान आनी BJPन करून दवरले। सो हांव लोकां कडेन मागता की ह्या फावटी जेन्ना तुमी वोट मारतले ते वोट तुमच्या जाग्यांक लागून आसपाक जाय। नोकऱ्यो 15,000चे, 12,000चे, 10,000चे नोकऱ्यान तुमचे काय जावपाचें ना। जर तुमचे जागे तुमच्या नांवार जाले जाल्यार तुमकां शेतीची सबसिडी मेळटली, तुमकां कृषी कार्ड मेळटले। जे रानटी जनावरां जी तुमचे उद्ध्वस्त करता, कुळागरां तुमची शेतां भाटां तेंचे